नमस्कार. हांव राजेश गांवकार. नमस्कार. हांव राजेश गांवकार. आम आदमी पक्षाचो गोंय राज्याचो ST सेल हाजो प्रदेशाचो हांव सेल अध्यक्ष जावन आसा आनी म्हाका आज ह्या खास पत्रकार परिशदेंत म्हाका विशय मांडपाचो आसा. तो म्हणल्यार गोंयच्या अनुसूचित जमातीच्या राजकीय आरक्षणा विशीं म्हाका हांगा उलोवपाचें आसा. भावांनो, अनुसूचित जमातीच्या मागण्या खातीर 2011च्यान आमची मागणी जावन आसा सरकारा कडेन. तेन्नाच्या 2011 साकून आज पर्यंत ज्यो मागण्यो आमी मागल्यो त्यो आज पर्यंत मागणी ह्यो सफल जाल्यो ना. 2011 पासून ST समाज आरक्षणाची मागणी करता त्या वेळाचेर माननीय दिगंबर कामत गोंयचे मुख्यमंत्री आशिल्ले. खरें म्हणल्यार हें आरक्षण जें आसा हें ताच्या पयलींच मेळपाक जाय आशिल्लें. 2011 पयलींच मेळपाक जाय आशिल्लें. पूण ह्या आंदोलनाक 2011चें आंदोलन जालें आनी जर ह्यो मागण्यो आमच्यो पुराय जाल्ल्यो आसल्यो जाल्यार आमच्या 2 तरणाट्यांचे जीव जे आसात हे आमकां बळी आमकां दिवचे पडनाशिल्ले. ह्या संपूर्ण प्रकरणाचेर जबाबदारी व्यक्ती आज जे आसात ते फक्त जबाबदारी व्यक्ती आज भाजपांत आसात. गेल्या 15 वर्सां पासून आमी फक्त आश्वासनां आमी पळयत आसात. फक्त आश्वासनां दित आसात. भाजपा अशें दिसता काय कितें की राजकीय आमच्या राजकारण लागीं आयलें, निवडणूक लागीं आयली म्हणटकीर तांकां आश्वासन दिवप आनी राजकारण जाल्या नंतर ह्या आश्वासनाचेर जे आसात पूर्ण करप ना, हेच BJPचें ध्येय काय कितें? ह्या समाजाचो राजकीय वापर करून घेवपा खातीर जे आसा फक्त आश्वासनां दिता काय कितें? फाटीं आमचे माजी मंत्री गोविंद गावडे हांच्यानी एक सरकाराचेर गंभीर आरोप केल्लो की तांच्या म्हणण्या प्रमाणे श्रमशक्ती भवनाक ज्यो कंत्राटदारांच्यो ठेकेदारांच्यो फायली जे आसात त्या गुप्तपणे हाताळल्या वयतात. त्या कंत्राटदारा कडल्यान कितें तरी लेन देन जाल्या शिवाय ताज्या फायली मुखार वचनात. ताजो गंभीर आरोप केल्लो त्या वेळाचेर. आदिवासी कल्याणचे खातें जें आसा, विभाग जो आसात, मोठ्या प्रमाणात सरकाराचो पयसो, केंद्र सरकाराचो पयसो प्रचंड प्रमाणात आसात. पूण ताजो आज योग्य विनियम ठोस कितें तरी कार्यक्रम जे आसा आज पर्यंत राबयले वचनात आनी हाजेर सरकार गांभीर्यान हाजेर विचार करिना. म्हणून हाजेर ह्या प्रशासनाचेर सरकारचें नियंत्रण ना काय कितें असो आमकां प्रश्न पडटा. आनी ह्या गंभीर आरोपाचेर आज सरकार चौकशी करतना आमकां दिसून येना. चौकशी करना आनी चौकशीसाठी आयुक्त नेमिल्लो त्या आयुक्तांचो अजून पर्यंत आज पर्यंत अहवालय सादर केलो गेलो वचना. आज पर्यंत जे आसात सरकार ST समाजा बांधवांची जनगणना करना. ST राजकारणाचेर आज विरोध करपी जे आसात, आज विरोध करपी जे आसात, आज न्यायालय वचपा खातीर जे आसात भाजपान खरें म्हणजे आज मोकळें एक मैदानच जे आसा उक्तें करून दिल्लें आसा. जशें फोंडाच्या पोट निवडणुकेत निवडणूक रद्द जावची म्हणून आपल्याच मनशाक तयार करून खंय तरी न्यायालयांत याचिका सादर केल्ली, तशेंच आमचे राजकीय आरक्षणाविशीं आदिवासी राजकीय आरक्षणाविशीं सरकार हेच करूं पळयता काय कितें हो म्हजो प्रश्न आसा. भाजपा परत हेच घडोवपाचें आसा काय कितें आनी आरक्षणाचो विशय आमचा प्रलंबीत दवरपाचो आसा काय कितें असो प्रश्न आमकां पडटा. आमच्यो प्रमुख मागण्यो आसा, आम आदमी पक्षाच्यो आमच्यो प्रमुख मागण्यो आसात सरकारा कडेन. भाजपान
एसटी समाजाकडे आमच्या एसटी समाजाच्या भावनेकडे खेळून नजो आणि या एसटी आरक्षणाची त्या एसटी आरक्षण जे आसा निवडणुकीपूर्वी जे आसा आरक्षण लागू करचे एसटी आरक्षित मतदारसंघ जे आसा हे ताबडतोब जे आसा हे जाहीर करचे आरक्षण प्रक्रिये बाबतीत जे आसात आरक्षणाचो प्रोसेस जो आसा हाची प्रगती सरकारान जे आसा आमकां दर आठवड्याक जे आसा आमकां सादर करपाची गरज आसा जे कितें सरकार हो प्रोसेस चलयतली तेजो प्रत्येक आठवड्याक आमकां जनतेक जे आसा अधिकृत जे आसा माहिती प्रत्येक आठवड्याक आमकां जाहीर करची हा भाजपाक भारतीय जनता पार्टीक स्पष्ट इशारा दिवंक सोदता जशें काय फोंडा पोटनिवडणूक आपल्याच मनशाक तयार करून याचिका सादर करून जशे फोंड्याचे पोटनिवडणूक रद्द केली तशेंच हे आमचे आदिवासी आरक्षणाचे विषय किंवा हो विषय जर उलथून पाडपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार आमी एसटीचे बांधव जे आसा गोंयकार जे आसात हे ओगी रावचे नात हो समाज पेटून उठतलो हो समाज शेतकरी आसा आख्या विश्वाक पोसपी हे हात आसा आणि जर त्या नांगराची शस्त्रां जातली जाल्यार त्या कोणूच थांबवू शकचो ना हो सरकार ठणकावन जे आसा हांव सांगूंक सोदतां आमच्या भावने कडेन खेळू नाकात आनीक एसटी आरक्षणा विशयी भाजपान जर आपल्या राजकीय नेत्यांक वाचोवपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार ताका गंभीर आनी कोणी खंयचेय षडयंत्र जर खेळ्ळे जाल्यार ताका गंभीर परिणाम हे भोगचे पडटले आनी ताका ही राजकीय खेळ करूंक आमी दिवचे ना हांव सरकार सांगूंक सोदतां जशे हे आमच्या गोंयच्या आदिवासी समाजाचेर आज पर्यंत जो अन्याय चल्लो आसा तो अन्याय आमी सहन करचे ना हो तरुण पेटून उठतलो सरकारा विरुद्ध आवाज उठतलो आणि हे एसटीचे आरक्षण जे आसा वेळेत जर आमकां मुदतपूर्व जर आमकां जालें ना जाल्यार पुराय गोंय जे आसा हे पेटून उठतलें आमकां आश्वासनां नाकात आमकां आश्वासन नाकात आमकां आरक्षण जाय गेल्या 15 वर्षांपासून आमी फक्त आश्वासनां पळयता आयिल्ले आसात आमकां आतां आश्वासन नाका तर प्रत्यक्षात जे आसा आमकां अंमलबजावणी जाय हांव सरकाराक मागतां ह्या गंभीर विशयाचेर सरकारान ताबडतोब जे आसा प्रक्रिया सुरू करची आणि ह्या प्रक्रिये बद्दल आमकां दर आठवड्याक जे आसा हाची माहिती आमकां जाहीर करची